अरे हांव चेल्लीक दाखोवन दी देवा म्हणले तक्षण ही चेल्ली हांगा येयली मू. हो भारी चंदी आसा. चिके मिगेल पशी दीग दतकी कसंकी आसो अडना अडजस्ट करून घेता. हिण म्हाका वप्पला पुरो. हिगे लगत हांव कशी उलोवचे? हांव कसनपणी उलयल्यार री पेट्ट खावची विलावरी. कसं करचे? हां, ओ थंय एक चेल्ली येता आसा, तिका पसून कसनपणी करू दतकी पळयता. अमणी यो देवा हांगा. मम्मा, म्हाका तुगेल गुर्त वरेना. तुका हांव हे गांवांत तूं खंय पळयली मू? मागीर मिगेल नांव अमणी म्हणू कशें कळ्ळें तुमकां? हय हय, हांव हे गांवांत न्ही, तशें जावन तुका मिगेल गुर्त ना. हांव हांगा ट्रान्सफर जावन आपिसा कामार येयला. हांगा हांगा आसता न्ही वयरी. हे गांवांत तूं सुमार जाणान म्हणचें आयकलें, हांगा एकली अमणी म्हूण एक सान चंदी चेल्ली आसा, भारी बुद्दोन ती. तिणें कसलेंय एक काम धरलें री तें गॅरंटी जाता, जन पुरा तिगेलें उत्तर काण घालना ती म्हणून. वय वय, जन मिगेल उत्तर काणू वापस घालना ती. आतां हांव केन्नाय सांगता आसता आमगेल व्हिडिओ पुरा मस्त लायक गेल्या ती म्हणून. तांणी पळय ती मिगेल उत्तर काणू वापस लायक घालना ती. जाल्यार हांगा पुरा सगळें तुका होगळीत येता बा. हांव एक पंता शीची येता आसतना हांगा कोणकी तुका दाखोवन उलयता आशिल्ली ती. भारी चुरकू म्हळ्यार चुरकू चल्ली ती. ती कसलें एक सांगलें म्हळ्यार तांतू भारी लायक पॉयंट आसता, मस्त पुरा आयडिया आनी करता ती म्हूण सांगता आशिल्ली ती. तशी जावन न्हू हांव तुका म्हणी म्हूण आपयलें गो. हो, जनाक पुरा मिगेल बगे उलोवच्याक इतले पुरसत आसा म्हूण जालें. मागीर आमगेल व्हिडिओक मस्त लायक्स, शेअर, सबस्क्रायब करूंक मात्र कसले कुडवा नाकी बा तांकां. हां, असो असो तुमी कसलेक मम्मा म्हाका आपयलेले? कसले मिगेल ಒಟ್ಟು सेल्फी दवा काण घेवचेस की? हां, हय हय, म्हाका तुगेलो एक सेल्फी घेवची आसा. ताजे पशी फुडें तूं एक काम कोन्न दिवका मू? हो, मिगेल निमिती काम दवका म्हणून इतले पुरा मस्का मारलेल वे. हां, असो ते काम कसं म्हणून सांग मम्मा. ओ थंय एक चेल्ली राबल्या पळय मिगेले उजवे दिकान कडे, तिगेले वचून म्हाका तूं म्हळ्यार भारी इश्ट. म्हाका ती कोण म्हणू गोतना आनी तिगेला वचून तूं म्हळ्यार म्हाका भारी इश्ट म्हणू कशें सांगचें हांवें? कसं जालें तुका? अय्यो सैबिणी, इश्ट जालेले तुका न्ही गो, म्हाका म्हाका हांगा राबल्या पळय हांव, म्हाका गो म्हाका. अय्यो तो. हां हां, तितले पुरा कश्ट कोण घेनात मम्मा. कळ्ळी कळ्ळी म्हाका, इश्ट तुका म्हणून नव्हे. हां, आनी मुखार कसं सांगता म्हणून, मिगेला चड टायम ना. हां हां, ओगोगी सांगता गो. तूं ते चल्लेला वचून थंय एकलो राबला पळय चल्लो, ताका तूं म्हळ्यार भारी इश्ट खंय आनी तुका मीट करका म्हणून भारी आश करतस. तो मस्त दिवस तुका न्हू तुका पळयतास खंय. ताका तुगेले गूण पुरा भारी इश्ट जाला खंय आनी फोन नंबर कसले दिवच्याक जाल्यार उलयत खंय तो म्हण इतलें सांग. इतें तें पुरा सांगून तीन कसलें एक लायक उत्तर सांगलें म्हळ्यार म्हाका सांगका तुवें, हांव तुका एक व्हड चॉकलेट घेवन दिता इतें. हां, दायत सांगता तुका हेचन काणका इतें. हॅलो अक्का, एक चूर हेकड घुमू पळयता. हाय, कसं गो पुटी? कसालेक म्हाका तूं आपयलेले? ओ थंय मिगेल फटी मागशी एकलो राबला पळय, ताण म्हाका सांगिल्लें ताका तूं म्हळ्यार भारी इश्ट खंय, तुका तो मस्त दिवस तुकून पळयतास खंय आनी तुगेल फोन नंबर दिवका खंय, तूं ताका भारी इश्ट खंय. कसने ताका मिगेल फोन नंबर दिवका खंय वे? ताका घरांत तूं बहिणी आनी कोणे नात खंय वे? ताका बहिणी एसकी ना की म्हणून म्हाका कसं नाही गोतना. हांवें ताका आजी फर्स्ट पळयलेलें. ताका वचून सांग. हां आनी हां हां खंय राबय राबय अक्का, म्हाका पूर्ती विसर मागीर. तूं सुरवे सांगिल्लें आतां थोडे थोडे मात्र उडगास आसा. पुरो पुरो, इतलें सांगता हांव इतें. कसं म्हणेल ती मगेल वेरी इश्टच की की तिका? मम्मा, तुका बहिणी आनी आसात की म्हण निमगेली ती. हां, म्हाका भयणी आनी आसा ती, तांकां पुरा होरडीक जाला. तागेल भयणीक कोणे पुणी अशी केलेल जाल्यार ताका कश्ट तसिले. खंयचे नमुन्याचे जाल इशू रोडार कोणे एक चेले चेडून भोंवचे नावे तितलो की दोळ घालतात वे मोणे कितले सवली सवली सवली. म्हाका पुर्ती उडगास ना मम्मा, थोडे मात्र उडगास आसा. तशी जावन तूं म्हाका एक सान चॉकलेट धरला पुरो इतें. कसने ती म्हाका सवली वे? तीन उरलेले पळयले रे, आजी बरी सवल्या. आनी एक पण तूं खंय हांगा राबले म्हळ्यार तुका जना आपोवन मारे सितकी कसांकी. अय्यो, हय वे? म्हाका चल्ली नाका, कसने नाका. हॉर्डीक दायन जाल्यार होडना. म्हाका कसल प्रवस्त नाका बा, हांव वता. राब राब मम्मा, मिगेले एक उत्तर आसा. पळे, ती चल्ली तुका ओपवनी म्हण सांगू न्हू, मिगेल मागशी दावो पोवनाका इतें. हांव हे गांवांतू दिरसाल मिरसांग म्हणून फेमस, कळवे? मिगेल सुद्दां येयल म्हळ्यार तितलेंची. ही कसंकी चंदी चल्ली आनी एक हे गांवांत एक नमुने सेलिब्रिटी म्हणकी आसा, बारी बुद्दोन ती. हिका व्हडली कोण घेतल्यारी म्हाका एक सनपुणी एक सेलिब्रिटी स्टेटस मेळटा म्हणून स्वपन पळोवनाका इतें. मिगेल सुद्दां येयल म्हळ्यार हुशार. तुगेल मागशी पडचवे? अय्यो, तूं धांवन मिगेल मागशी आयला री, हांव धांवन धांवन वता गो. हो, आत्ताशी उलयत वे? तावली म्हणटाशील मग तूं मिगेल एक सेल्फी घेवं का म्हणून. हा, होय होय, जाल्यार आतां म्हाका मूड ना. आनीक पंता हांव तुगेलो सेल्फी घेता इतें. तुका एक होड नमस्कार.